आमचे जे प्रायोरिटी गोवा, गोंय प्रथम, जे ऑलरेडी आमी चारूय ओपोजिशन पार्ट्यांक जे चार्टर ऑफ डिमांड सबमीट केल्लेले, तेच सेम चार्टर ऑफ डिमांड आयज आमी इंडियन नॅशनल काँग्रेसाचे जे नॅशनल प्रेजिडेंट आहा, मिस्टर मल्लिकार्जून खरगे, तांकां सेम रेप्रेझेंटेशन आमी परत सबमीट केल्लेले आहा, इन प्रेझन्स ऑफ कॅप्टन विरियाटो बाब, गिरीश चोडणकर आनी सगळ्या एमएलएंच्या समोर. सो we have रिइटरेटेड, आमी रिपीट केल्लेले आहा सेम डिमांड्स. एक फॉर्मल रेप्रेझेंटेशन तांकां दिल्लेलें आसा that people of Goa wants united opposition against BJP, one on one fight जाय म्हणून आनी डिफेक्टरांक परत संदी दिवची न्हू खंयच्याच ओपोजिशन पार्ट्यांनी. आनी पोटेन्शियल डिफेक्शन, 2027an जर डिफेक्शन जावपाक जायना जाल्यार आमी एक रिस्क बेस एप्रोचाचेर एक एनालिसीस करून सबमीट केल्लेले आहा as a point number third and fourth. Fifth point is timelines मातशे एडर करा म्हणून, बाय 15 सप्टेंबर तरी तुमी शीट शेअरिंग अरेंजमेंट्स अनावन्स करची, डिक्लेअर करची. आनी six point is anti defection pledges, just to reinforce defection जावपाक जायना म्हणून. कितें म्हणलें तुमी? डिफेक्शन, एंटी डिफेक्शन जाता, कितें म्हणून सांगलें तांकां? बेजीक is आमी पास्टाच्यान, हिस्ट्रीच्यान शिकपाक जाय. ऑलरेडी 2017 ते 2000 आतां 26आच्या कालावधीन 10 वर्सांक आमी 20 डिफेक्ट, 20 जाणांनी डिफेक्ट केल्लेले पळयल्ले. म्हटले ते सरसकट पार्टीत घेवन दुसऱ्या पार्टीन, बीजेपीन मर्ज जाले. Right from MGP in 2017, 2019 जेन्ना तेंचे दोग जाण गेले, तेजे उपरांत मागीर काँग्रेसीचे गेले आनी 2022an परत आठ जाण काँग्रेसीचे गेले. ते आतां टोटल 20 जाण जाता. भितरली एक जेनिफर मोन्सेरात बाय आतां आमच्या मदीं ना, सो 19 जाण उरला. हांकां ब्लॅकलिस्ट करचे, हांकां खंयच्याच ऑपोजिशन पार्ट्यांनी आपले पार्टेन घेवचे न्हू किंवा तिकेट दिवची न्हू, हो डिमांड आसा. तेंच्यांनी कितें पॉझिटिव्ह कितें रिप्लाय दिला? हय, तेणी एप्रिशिएट केलें की तुमी बरें एनालिसीस केला म्हणून, I go through this representation म्हणून सांगलें. So it was positive. हितून मातशें वयर सकयल जाल्यार तुमचो स्टँड कसो आसतलो फुडें? पयलीं शिता फुडें मीठ खावया नाका न्हू. लास्ट कितले जाल्यार पॉलिटिकल पार्टी आपलो बेनिफिट्सा लागून कितेंय करपाक शकता न्हू. हय, पण आमी आमचे पॉलिटिकल बेनिफिटाक लागून वचोंक ना, आमी गोंयाक लागून गेल्लेले. आतां जर पॉलिटिकल पार्ट्यांक आपले पार्टेचे जास्त पडलां आनी गोंयचे कमी पडलां जाल्यार तशें तेंच्यांनी सांगू न्ही न्हू. तो पर्यंत रावया. सॉरी? फर्स्ट टायम जावना न्ही? हे थर्ड टायम जावपाक जायना म्हणून आमी थोडे मिटिगेटींग मेजर्स घेतात. ना, तुमी म्हणटा न्ही चिता फुडें बी, सो तेका लागून म्हणटा. हय, ते आमी लिस्टान केला न्हू. आमी ते सगळे हिस्ट्री, पास्ट हिस्ट्रीच्यान आमी कितें शिकपाक जाय आनी ते शिकोवन कितें कंट्रोल मेजर्स घेवपाक जाय, ते आमी लिस्ट डावन केल्लेले आहा डिमांडार. वन टू वन जावपा खातीर तेंच्यांनी पॉझिटिव्ह दाखयला? ही एप्रिशिएटेड that. अजून काय कमीट मात करूंक ना, बट then he appreciated. परतून कितें मिटींग बी सांगता तुमी ह्या दिसा कितें? ना, रिप्रेझेंटेशन दिलां. आतां लोकल म्हणजे आमची जे रिजनल टीम आहा पळय काँग्रेसीची, तेंचे कडेन कम्युनिकेट आनी कॉर्डिनेट करा म्हणून सांगला.